नाही पण थोडे सेंट्रल माइंडेड असता, पयशाचे माइंडेड असता. सगळे आमच्या गोंयांत जर तू पळयत सांकवाळे सगळ्यांनी चड मायग्रंट आसा. पूण तितून आमचे गांव भाव आसा जांकां ह्या मातयेचो मोग आसा तसले मनीस आयज आमच्या मदीं हांगा उबे आसा. सांकवाळे जुवारनगर जर पळयत जाल्यार चडशे थंय मायग्रंट आसा. ते आपल्या पोटाक लागून येयल्ले. ते गोंयचे दुस्मान न्हू, पूण कांय हे पिल्ले सारखे जर म्हणत जाल्यार ते गोंयचे आमच्या गांवचे दुस्मान आसात. हांगा गांवांत कांय वर्सां फाटीं तुमकां याद आसतली गोपाळ पिल्ले म्हणून रावतालो. गोपाळ पिल्ले तो ह्या गांवचो दोस्त आशिल्लो, आमचो सगळ्यांचो बरे मागपी आशिल्लो, ह्या गोंयचे बरे मागपी आशिल्लो. पूण हो जो पिल्ले आसा तो गोंयचे बरे मागपी न्हू, ह्या सांकवाळचे बरे मागपी न्हू. तो एक दिसान लायसन दिता ह्या भुतानीक, एकच दिसान.